गांवच्या लोकांनी मार खावचो आनी तांच्यांनी सारको एन्जॉय करपाचो पयशे करून. आता इशू कितें तुमी म्युजीक लावड म्युजीक कंप्लेंट करता ना तेका लागून तांच्यांनी रिवेंज केला. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. इन्सिडेंट जालाय. आम्ही आमचे ग्राउंडार आसले आनी ग्राउंडार आमी घरा वयताले. तुमचें नांव बी सांग. ॲशली फेर्नांदीस. म्हजें नांव ॲशली फेर्नांदीस. हांव वागातोरचो स्मॉल वागातोर रावता. तर कितें जालें की आमी आमच्या ग्राउंडार ड्युटी करून सायन ड्युटी आसली ती आमी करून घरा वयताले. तर आमी थिंगा वयताना वाटलो एक भायर ती गर्दी जाल्ली. ते काय जालें आमी ताका म्युजीक इतलें व्हडलें कित्याक वाजयलें. तर तितल्यान तर तो आहलो थिंगा. तो म्हणून लागलो आमी रावले मातशे रावले आनी तो म्हणून लागलो ना व्हडल्यान ना म्हणून. तितल्यान आमी रावले मातशे आनी आमी फुडें सरले. तितल्यान तेंचो एक मिस्टर ऑस्टीन कोण हांव सरनेम तेजें तो येयलो. म्हणल्यार तूं आपणाचें म्युजीक कित्याक बंद करूंक सोदता. हांव म्हटलें आमी तुजें म्युजीक बंद करूंक सोदना. तुज्या मॅनेजराक विचार. तेणें म्युजीक बंद केलां. तितल्यान तो म्हणूंक लागलो आमचें बंद करतात आनी हें तें पळय आमी कोणाचें बंद करूंक सांगूंक ना म्हणलें कोणाक. तितल्यान म्हणून आपूण चालू करता आपणाचें. म्हणलें गो हेड चालू कर. तितलें म्हणून तूं आपणा ऑफरां कोण हें तें म्हणून आमी गो हेड म्हणलें आनी आमी सगळे फुडें सरले. हांव म्हज्या फ्रेंडाक पावोंक गेलो घरा नेवेला. तितल्यान म्हाका घरा सावन फोन येयलो घरा कडल्यान म्हाज्या मायचो की तुका कोण सोदूंक येयला म्हणून घरा कडेन चिंटू कोण म्हणून. तितल्यान हांवें फ्रेंडाक म्हटलें सोमतें हांव परतून येयलो. पळयतले घरा आहात रेडी आहात आनी आमकां अब्यूज करूंक लागले. म्हणजे म्हणून लागले कितें करता कितें तुमी आमचे धंदो बंद करूंक गेला पडटा रे हें तें आनी पायप घेवन प्लास्टिकाचे पायप घेवन मारूंक लागले. तितल्यान म्हाजो फ्रेंड आहलो. हांवें हाडांक ट्राय केलें कांय करूंक ना पूण अब्यूज करूंक लागलो. आनी म्हळ्यार तूं आमकां दाखयता आनी कोण येवचें ना आनी कोणाक फोन मारताय तें मार कोण येवपाचो ना आनी वाटेर आपूण तूं वखना आपणाक कळटा आनी आपूण कितें करूं. तर ही गजाल जाली. हांव म्हणटा सेफ्टी खंय आहा. आतां घरा कडेन फाल्यां आयज म्हाज्या घरा कडेन येयले जाल्यार फाल्यां आनी कोणाच्या घरा कडेन येतले आनी हांव ह्या मनशाक हांव वखना. म्हाज्या घराचें कशें कळलें ताका एड्रेस वॉट एवर इट इज आय डोंट नो हाव. मेबी देर आर सोर्सीस हू आर टेलिंग देम दिस इज अ पर्सन हू इज स्टेईंग हियर एंड देयर एंड तुम्ही काय ना हेच्या पयलीं कंप्लेंट केल्ली ते हेच्या पयलीं आमी येयलेले राती गेलेले कित्याक लावड म्युजीक चलता म्हणून. आदल्या दिसा सान आदल्या दिसा व्हडल्यान म्युजीक चलतालें. ओके. आनी आमी आयजूच येयलेली सगळीं येयलेली लायक विलेज मेंबर्स कोण आहले पळय ते येयलेले. तर आमी कंप्लेन करूंक तेणी जर एक्शन तेन्नाच घेतलें जाल्यार हें जावपाक पावपाचें नासलें. बट द पुलीस डीड नॉट टेक एनी एक्शन अबाउट दीस. आनी तो कोण अटॅक करून येयल्लो कोण चिंटू कितें म्हणटा तो कोण ओनर तो. I don't know whether he's owner because आपणाचे धंद्याक तुमी he had lot of criminal records. तर ताका इतले क्रिमिनल रिकॉर्ड आसतना तांकां क्लब्स उलोवपाक दितात आनी क्लब्स उलयतना सगळ्याक इतलें वायलेशन करतात की कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट पुलीस काय एक्शन घेयना. आतां देडाक आमी आयिल्ले देडाक सान आतां पोत्ते 4 वरांनी पोत्ते हांगा सरले. दिसाक तो 2 दफारा तर पुलीस स्टेशनार येवप आमी हे सामान्य लोकांनी कितें उरलां आनी सेक्युअर आहा हितून. आयज ताका मारला फाल्यां आमकां मारतले. तर पुलिसांनी एक्शन घेवंकूच जाय आनी हे हांगासर व्हडले गांवच्या लोकांक हे त्रास करता ते जेणी बंद करूंक जाय. आमी राती हांगा पुलीस स्टेशनार आयिल्ली 11 सुमार. 11 ती 1:30 पासून रावली. तांच्यांनी कांयच एक्शन घेवना. आमी 2 एप्लिकेशनां घाल्यान आमकां म्युजीक लावड म्युजीक नाका म्हणून तरी आसतना तांच्यांनी एक्शन घेवना. आनी आतां आमच्या भुरग्यांक अटॅक केले.
तुम्ही काय म्युझिकाचे अगेन्स्ट आहा का लाऊड म्युझिक जाला तुमचो प्रॉब्लेम? आमकां 12-1 उपरांत म्युझिक नाका, रातची जाता पळय ती म्हणून आमी कंप्लेन. आनी हो भुरगो आमच्या बरोबर आसलो राती. तांच्यानी ते पयल्यान ताका सकाळी अटॅक केलो पोत्तून. मागीर फक्त क्वेश्चन केला म्हणून घरा येवन ताजे मांयक उठोवन ताका हें केलो. जाल्यार आमकां आतां सेफ्टी ना न्ही. आतां आमकांय भिरांत दिसता. जाल्यार आमचे गांवचे आनीक लोक आहा, म्हणजे आमी उलोवपाचें ना. कितें तांचे कोत्ता तितलें करूंक दिवपाचें तांकां. आमकां ताका लागून पुलिसाचो सपोर्ट मेळ्ळो रातीच जाल्यार हें जावंक पावचें नासलें न्ही फुडें. So basically last night we came here and we complained, we gave 2 complaints saying the music is too loud and they have to stop. But after waiting here from 11 till 12:30, sorry, it was 12:45, the music was still on. We all went home and now today in the morning we come to know that one of the club owners by the name Austin has come and hit Ashley and Neville. Both of them are hit, okay? This club owner is angry because we gave a complaint against his club. He's not the only one, you can check. There are other clubs there. Okay, and so he comes to his house, bangs at his door. His parents are elderly parents. His mother is a heart patient. Now these club owners are going to come and do all these dadagiri just because they're helping us to stop the music. It's not right. They cannot take law in their hand. They cannot hit somebody. It was a plastic PVC pipe that they've already given to the police station. But now we've spoken to the PI and the PI has assured us that he's going to arrest him. Okay, we are waiting for him. If he's not yet arrested, they're still finding him. This is one. And secondly, we've told him to lock his club. So his club is already sealed. We don't want to see that open anymore. Okay, because we are fighting here for justice. We don't want these illegal clubs to run. And the more the polices and the panchayat and all these authorities give upper hand to all this, the more this is going to happen. We were just few women that came to the women and men that came to the police station yesterday, and it was Ashley's first time that he supported us. So are they trying to tell us, is this a threat that nobody should support you? People should not stand up if it is something wrong? Are we supposed to keep quiet saying that it is their business? We have people over here behind me. They are running restaurants. They don't have rooms. They don't have tables because of this crowd, of the noise. That time nothing is happening. My husband also has to get up in the morning sometimes to make cake. Full night he's going to be asleep, disturbed with the music. That time nothing is happening. Our businesses are not going. Who's responsible? We are asking justice. If it is something that is illegal, it should not function. Simple as that. Clubs don't have any licenses. Nobody has licenses to play after 10. This is a village, a residential area. And coming at home, threatening a person, hitting a person is at heights. What else is left? We already experienced the death of an innocent person. Now this, we are asking for justice. We want Austin to be in jail. We don't want his club to be functioning, and we don't want any. Till now, there is a club that is making noise in small Vagator. Full night, no sleep. How many days? From 27, from 26. This is insane. We are humans living there. We are not animals. We are all asking the authority to see over this and to stop this nonsense. We're not telling you all to stop something that is legal. We're telling you all to stop something that is illegal. This is all what I have to say.